होगळाव जाऊं जेजू क्रिस्ता आता आणि सदा सर्वदा. होगळाव जाऊं जेजू क्रिस्ता आता आणि सदा सर्वदा. होगळाव जाऊं जेजू क्रिस्ता आता आणि सदा सर्वदा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मोगाचेनो आमच्या आज नियाळाक या मोठव्या प्रसंगाक देवाचें उतर जावन आसा जाकोबाचें पत्र अध्याय 5 वळी 7 वाक्य 7. आतां भाव भयणीनो, सुमी येता पर्यान सोंसणीक जाया. पळया, एक शेतकार कशें तो भुमीच्या मोलादीक पिकाक राखून रावता. पयलेंचो आनी अकरेचो पावस येसर तो सोंसणीकायेन राखून रावता. तुमी तशींच सोंसणीक जाय आनी तुमच्या काळजांत धैर्य घेजय, कित्याक सोम्याचें येणें लागीं पावलां. भावा भयणीनो, एकामेकाचेर अपराध मांडी नाकांत. माणशात जाल्यार तुमची जडती जातली. पळया, नितीदार तुमच्या दरवाट्यासरशीं उबो आसा. भावा भयणीनो, सोम्याचे नांवी उलयल्ल्या प्रवाद्यांनी कश्टा मदें दाखयलेलें सोंसणीकायेची देख घेया. सोंसणीकायेन सोंसतात ते मनीस निजायकी भागी म्हणून आमी म्हणटा. योबाचे सोंसणीकाये विशयांत तुमी आयकल्ल्या आनी सरेस्पराचो शेवट कितें आसलो म्हणून पळयलां. कित्याक सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुळदार. देवाचे उतर हे देवाचे उपकार. दयाकन बसात. समेस्त कशीं आसात? भलायकी कशी आसा? हांव बरो आसा. इल्लोसो लांब जाला कोणना. म्हजी भलायकी बरी आहा तुमच्या मागण्यान. मोगाचेनो, आज आमी नियाळचो विशय येदोळच तुमी तुमच्या मोबायलाचेर पळयला आसूंक पुरो. कितें? तेंतू 2 शब्द इंग्लिशाचे आसात आनी 2 शब्द कोंकणींत आसात. जाय म्हणून तशें घाल्लें तें इल्लेशें सांगतना बरें दिसता म्हणून, सोबीत दिसता म्हणून. इन्स्टंट संवसारांत डिस्टंट देवास्पण. इन्स्टंट संवसारांत डिस्टंट देव वा देवास्पण. आमी कोंकणींत तें अनुवाद वा भाशांतर करचें जाल्यार तुर्त संवसारांत व्यर्थ देवास्पण. तुर्त संवसारांत व्यर्थ देवास्पण. आमी सगळें जिवितांत वेगळी जायचे, पट्टा पट्टा करीचे. पुरसोतच ना आमकां. आमी पुरो वेगळी घरांतून भायर सरता, पूण कशीं कितेंय जावन मिसाक पावतना वा खंय आनी खंय ऑफिसा पावतना आमी लेटूच पावचें. कितलें वेगळी म्हळ्यार सगळो संवसारच धांवन आसा मोगाचेनो. त्या दिशेन थोडीं ह्या तुर्त संवसाराची, इन्स्टंट संवसाराची लक्षणां तुमच्या मुखार दवरूंक हांव आशेता. कशें आमी पळोवं येता. थोडीं आमी आमच्याच जिवितांत तीं केलां आसूंक पुरो, घडलां आसूंक पुरो, पळयलां आसूंक पुरो, हेराच्या जिवितांत आमी पळयलां आसूंक पुरो. एक फावटी ह्या लक्षणां वयर तुमी नदर घाला, समजून घेया, नियाळ करा. तुमकां समजतलें ह्या संवसारांत आमी आतांच्या काळार, ह्या काळार कशें आमी जिवन आसा म्हणून. पिझ्झा आनी बर्गर 5 वा 10 मिनटांनी घरा बागलांत पावता. खंय अँब्युलन्स 15-20 मिनटां जाल्यार एक्सिडेंट स्पॉटाक पावना. खंय वेगळी संवसार आमचो. तुर्त संवसार. कितें गरजेचें आहा पळय तें वेगळी पावना. होम डिलिव्हरी, फूड डिलिव्हरी आसात वैगिनी, स्विगी, झोमॅटो आनी केले आसात. आमी हांगा कोडयाळ सिटींत आसा. त्या देखून तुमकां कळिता, हॉटेलाक एक कॉल केला पुरो, 5-10 मिनटां भितर खाण जेवण आमच्या घराक येता. हून जेवण घरा येवन पावता.
5-10 मिनटां भितर 15 मिनटां भितर भोवशा. पूण एक्सिडेंट स्पॉटात हांवन व्हेल्ली ती कूड आस्पत्रेक हून पावना खंय, थंड पावता खंय. तुमकां समजाल्या सोंग पुरो हांव कितें सांगूंक अशें येता म्हणून. जेवण हून घरा पावता पूण कूड थंय एक्सिडेंट जाल्ली अँब्युलन्सार आस्पत्रेक पावतना थंड जाता खंय. कित्याक म्हळ्यार तुमी समजून घ्या, आमचो वेगळी संवसार तुर्त संवसार इतलें आधुनिकता जाला पूण आमकां आणकी आमी खंयी फाटीं आसा हो मोगाचें न्हू. दिसाक 2 वा 3 फावटी आमी कॉफी ब्रेक घेवंक रेडी आसा. थोडीं कॉफी पियेनात आसूंक पुरो पूण आमी सांगची ती रीत कॉफी ब्रेक. पूण वर्सांत 1 फावटी कन्फेशन ब्रेक घेवंक आमकां टायम ना. दिसाक 2-3 फावटी कॉफी ब्रेक घेता हांव वा टी ब्रेक घेता हांव आनी कसलो ब्रेक घेता हांव. पूण वर्सांत 1 फावटी कन्फेशन कुमसार आसा. वेळ आमच्या कडेन ना. कन्फेशन ब्रेक घेवंक आमच्या कडेन टायम ना. कसलो संवसार, इन्स्टंट संवसार, वेगळी संवसार खंय धांवन आसा आमी. आयतारा मिसा वेळार ह्या जगान 1-2 मिनटां वा 5 मिनटां तीक मी शर्मावन दिलो जाल्यार त्या शर्मा विशयांत आमी टिका करता. खंय बसून 3/4 घंटो, अर्दो घंटो, 1 घंटो हॉटेलान बसून त्या शर्मा वयर आमी टिका करता. म्हळ्यार शर्मा दिल्लो थंय 12-13-15 मिनटां. हॉटेलान बसून टिका केल्ली, खबरो काडिल्ले ती 3/4 घंटो च्या पिवच्या निबान थोड्या फावटी मीस जाल्या उपरांत. पळया मोगाचें न्हू. खंय वेळ दिवंक थंय वेळ दिना. खंय वेळ दिवंक नजो थंय आमी चडीत वेळ दिता, खबऱ्यांत करसिता, टिका करना आमी करसिता. सोफाचेर बसून चिकन घी रोस्ट कशें करचें म्हण अर्दो घंटो 3/4 घंटो युट्यूबार पळयता व्हिडिओ. चिकन घी रोस्ट घे आनी काले माती गोबोर घे आमी पुरो पळयता वयगिनी 3/4 घंटो 1 घंटो. मागीर टायम ना म्हणून कुजनाक गेल्या उपरांत 2 तांतयां पडून तांतयां पळो करून खाता, ऑमलेट करून खाता. पळयलें कितें घी रोस्ट हांव रांदता म्हणून. मागीर कुजनाक गेल्या उपरांत टायमूच ना जालो 12-1 जावन येयलें, त्या जेवणाचो वेळ जालो. 2 तांतयां आतलें जालें, ऑमलेट केलें पुरो. कसलो संवसार मोगाचें न्हू. इन्स्टंट संवसार. वा पॅकेटींतलें कलें काडलें तें आमी खावन सोडलें. रेस्पेरा वेळार 2 मिनटां भितर ती बसवणेची क्रिया थंयसर तो साक्रमेंत जाता वयगिनी. 2 या 3 मिनटां भितर जाता. चेडवान चेड्याक दिवचें वयगिनी. ताका तयार आमी करना, घुस्पडटा, सांसपाता. ती 1-2 वाक्य सांगतना सुकांत तशें दुकान म्हणटालें आनी कालें थोड्या फावटी म्हणटा. मागीर विगारान परतून सांग रे म्हण सांगिचें, परतून सांग गो म्हण थोड्या फावटी सांगिचें. पूण रिसेप्शनांत काजार हांगासर जाल्या उपरांत रेस्पेर जाल्या उपरांत हॉलांत अर्द्या घंटाचो नास 1 स्टेप मिस करनासतना परफेक्ट करता. तें कशें पळया. इन्स्टंट संवसार. 2 मिनटांची ती बसावणी करूंक आमकां जायना. कोंकण्यान जावं दी इंग्लिशान जावं दी करेक्ट करूंक जायना. तुजी सगळी तयाराय खंय काजाराची, सगळी तयाराय खंय. जर तर काजाराचो साक्रमेंत ह्या जाकाची दिक्षा इतलो लांब आसलो जाल्यार ओमते उदाऱ्यान पडोवन घेवन आनी कालें जाता तें वयगिनी. पूण काजाराचो साक्रमेंत मोठ्यान थंय करूंक आसता. तयाराय. फोटोग्राफरांक पूण आमी पयल्यान सांगता पळया. त्या देखून खंय आतां आमी इन्स्टंट 2 मिनटां 2 वा 3 मिनटां भितर ती बसावणी जाता. पूण तयाराय आमी खंय करता, कशी करता. सांजेची आमोरी तेर्सा विणे आसून 5 मिनटां 10 मिनटां मुख जाल्यार कितलो संतोष, कितली खुशी, भारी संतोष जाता वयगिनी. पूण तेंच मोबायलाची बॅटरी 5% जाल्यार टेन्शन, खंत हुस्को ये देवा मोबायलाची बॅटरी 5% जाला म्हणून. पूण आमोरी 5 मिनटां जाल्यार बारीक संतोष. पळया खंय आमी पावल्या हांव ह्या तुर्त संवसारांत. म्हळ्यार मोबायल गरजेचो 5 मिनटान आनी मरता मोबायल, परतून चार्ज करूंक जाय. तें कितें आमरी वेळार चार्ज करूंक घालचो, मागीर आमरी जाल्या उपरांत परतून आमी मोबायल वापारी येत म्हणून. मिसाक इगर्जेक वेता आसतना थंय कायद्याचें आमकां कितें दिवंक जावंक पुरो, त्या सावाचें थोडे पयशे दिवंक जावंक पुरो, कायद्याचें आमच्या वर्साचें कितें दिवंक आसूंक पुरो, तें आमी दिवंक थोड्या फावटी खंय म्हणी 50-100 रुपये, खंय म्हणी 20 चड केल्यार, विगारान चड केल्यार पुरपुरता. पूण कितल्या वर्सां उपरांत चड केलें म्हण तें सवाल आमी विचारना. कालाक इतले गरीजे 150 रुपयान जायना गी, 200 रुपयान जायना गी, कालाक इतले गरीज जाले, कालाक तितले गरीज जाल्ले म्हूण आमी पुरपुरता. पूण जयलक्ष्मी सिल्कांत
वा थंय कापडांक मोल वाडटाना कांय आमकां सुरसुऱ्यो बोगाना. बारांत बाटल्यांक मोल वाडटाना कांयच बोगाना आमकां. कितले वाडोवन दी. क्रिस्मसाक हर एक क्रिस्मसाक एक बॉटल सडत, इस्टराक एक बॉटल सडत, काजाराक एक दोन कापडां सडत, आनी एक दोन भांगार सडत. भांगार कितलें वाडोवन दी. सांगता हांव पूण घेता हांव. पूण खंय दिवंक आसा पळय थंय आमी दिवंक फाटीं सरता हांव. कसलो संवसार, इन्स्टंट संवसार, इन्स्टंट संवसार. ह्या सगळ्या संवसारांत आमी जिवन आसा हांव. नवी गाडी, स्कूटर, बायक घेवन बेजार करूंक खंय हाडटा हांव. इगर्जेक हाडटा हांव. वयगेनी इगर्जेक वा कोपेलाक की खंय याजाक आसा थंय हाडटा हांव. याजाकांत हांव ती गाडी आमी बेजार करयता हांव. पूण मुखल्या आयतारा तित्त नवी गाडी घेवन मिसाक येताना 5 मिनटां लेट मिसाक. त्याच देवाचो आशिर्वाद घेवंक तुमी आयिल्ल्यात. त्याच देवाक मुखल्या आयतारा मेळोंक येताना त्याच नव्या गाडयेर गाडी घेवंक कारण कितें. एका जाग्यार आनी एका जाग्यार वेग्गी पावोंक जाता म्हणून. तूं कितले वेगी सुटल्यार 5 मिनटां मिसाक लेटत. थंयसर पयलें वचप जावन आसा. थोड्या बडी शर्माव जावन आसता. आनी कांय नाका जाल्यार थोड्या बडी कुमगार जावन आसा. डायरेक्ट भितर कुमगारा घेवचे थोड्या बडी. तसलो संवसार मोगाचे न्हू. त्या देखून एक पिडी नियाळ पळया. सबार संगती आमच्या जिवितांत आमी केला आतां सोंग पुरो. फास्ट फूड, गोबी मंचुरी आनी काले पॅकेटीचें हाड रांदचें. फास्ट फास्ट फूड फास्ट फास्ट जाता म्हणून, वेग्गी वेग्गी जाता म्हणून आमी खाता करता घरा. पूण मागीर तो उरलो वेळ थोडी वर्सां जाल्या उपरांत तोच वेळ आमी हॉस्पिटलांत करसिता. फास्ट फास्ट फूड खावन आमकां इल्लोसो टायम मेळटा म्हणून न्हिदोवंक, वेळसाय करूंक. मागीर तोच वेळ 12 वर्सां जाल्या उपरांत पिड्यान पडून आमी वेळ हॉस्पिटलाच्या काटल्यार आमी करसिता. पळया मोगाचें नांव संवसार, इन्स्टंट संवसार आमी म्हणटा. वेग्गी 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 सगळें वेग्गी जायचें म्हणून आमची मत फिरवाला. आमची मत फिरवाला. त्या देखून मागणें आमी वेग्गी करन वेग्गी देवान आयकाचें म्हणून थोड्या पटी आमची एक रीत, भावार्थाची रीत मोगाचें न्हू. बेगा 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 रायच पळय म्हणून त्या बसान कितले जीव काडलात. आमी कोडयाळगारां आमकां कळीत आसा आमची बसां कशें धांवडयतात म्हणून. बेगा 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 म्हणून पावचे लेटत, पूण बेगा बेगा म्हणून कितलीं मरणां जालांत रस्त्यार. रायच पळय म्हणून वेग्गी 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 वचून. म्हळ्यार एक 2 पॅसेंजर चड मेळटात म्हणून बसा खातीर तांचे बसांची एक रेस पळयल्यार आमच्या रस्त्यांनी. पळया मोगाचें न्हू. बेगा बेगा वेगा वेगा बेगा बेगा म्हणून वेगा वेगा वचून घेवन एक्सिडेंटां जावचीं. तरणाटे फास्ट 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 सुपर फास्ट म्हणून बायक घेवन फास्ट फोंडाक गेल्ल्यात. वय तुमकां कळीत आसा तुमच्याच संबंदिकां मदें जाल्लें आसा, वाड्यांत जाल्लें आसा, फेरगजेंत जाल्लें आसा. कितलेशे तरणाटे बायकार फास्ट वचून फास्ट फोंडाक गेल्ल्यात थोड्या पटी. पळया मोगाचें न्हू. सांगतना दुखता तोपता, पूण एक पडी चिंतून पळया अशें जावन आसा संवसारांत. तुर्तान पयशे करीचे म्हणून, वेग्गी पयशे जायचे म्हणून भायर उडल्लीं भुरगीं हळतान सळच्या आवय बापायक घरांत कुसोंक सोडतात. तुर्तान पयशे करीचे म्हणून भायर उडोवन गेल्लीं भुरगीं हळतान सळच्या त्या म्हाताऱ्या उतरप्रायाच्या आया बापायक थंयंत घरांत कुसोंक सोडतात. तसली परिगत येयला. हिंदुवांच्या आनी मापळ्यांच्या कुटुंबांत मात्र न्हय, क्रिस्तांवांच्या कुटुंबांत येयला. आवय बापायक मान दी म्हणलो उपादेश जाणा आसली मनशांत आमी करनासाव. जाणा आसली मनशांत आमी करनासाव. म्हळ्यार फास्ट थंय तीं पावलांत फास्ट फास्ट आमी तांकां फास्ट फास्ट शिकयलें, फास्ट फास्ट धाडलें. सबार भुरगीं बऱ्या करून तुमकां आय बापायक पळोवन आसात, देवाक बरें, देवाक अर्गा. पूण थोड्या कुटुंबांनी आमी पळयलां म्हयन्यांत एक पटी फोन कॉल ना, पूण तांकां तांच्या फ्रेंड्सां मदें चॅट करूंक अर्दो मुक्काल घंटो 1 घंटो 12 वरां पर्यंत चॅट करूंक जाता. पूण आय बापायक 2 मिनटांचो एक कॉल कर. हॅलो मम्मी कशें आसय, हॅलो डॅडी कसो आसय, पप्पा भलायकी कशी आसा, पयर हॉस्पिटलाक गेल्ले गे, हांवें धाडले पयशे मेळ्ळे गे तुका, इसारूंक नांत मोगाचें न्हू. टायम ना आमच्या कडेन. खंय पावल्या मम्मी आमी मनशांक गे थोड्या पटी. आदीं 18, 20, 25 वर्सां उपरांत आमकां दिसूंक मेळचो तो तरणाट्या मदलो मोग आतां हायस्कूल भुरग्यां थंय पळोवंक मेळटा. फादर शी इज माय गर्लफ्रेंड. कोण म्हणटा वताय? 7व्या क्लासीचो चेडो, 8व्या क्लासीची भुरगीं. तो मोग आमकां खंय पळोवंक जाय? एक प्राय जाल्ल्या उपरांत पळोवंक जाय. पूण मोबायलांत आसलें नाकाल्लें पळोवन, सिरियलांत शिकोवन
फिल्मांत हांव शिकून आमची भुरगीं हायस्कुलांत काजारी जिवीत जिवन आसा थोड्या फावटी. तें चेडूं म्हजें हो चरको म्हजो, तो जेविनातल्यार हांव गी जेविना असली पुरा रीत. खंयच्या प्रायार तें करूंक आसा त्या प्रायार करिनासतना, खंयच्या प्रायार मागणें करून शिकून खेळूंक इल्लेशें गंमत करून जिवंक आसा त्या प्रायार तें जियनासतना नाका जाल्लीं कामां आमी करचीं. तुर्तान वेग्गींच हांव वेग्गी व्हड जाल्यार बरी जाता तांकां. आमी वेग्गी व्हड जाल्यार हांव जाणटी जाल्यार हांव म्हण जाता. पूण मागीर क्रमेण आमी व्हड जाल्या उपरांत शा भुरगें जावनूच आसतें हांव न्ही. इतले वेगी व्हड जावन जबाबदारी आमच्या खांद्यार पडले म्हण जातात. पळया मगाच्यान आमी खंय पावल्या. तितले मात्र न्ही, तरणाटी काजारी लग्न बेसांत काजारा बेसांत सीमीत जाल्ले लैंगीक संभोग अनभोग तो थंय करचो काजारा पयलेंच करूंक आशेतात. कित्याक? मोबायलान पळोवन ह्यो तुर्त संवसार तुका भोगलें न्ही, करन सोड. आयकताना अळशीक भोगता, गलीज दिसता वैगी न्ही, पूण तुमकां कळयता नीज म्हणून. तुमच्या प्रायर आमी जागृतायेन आमची जिणी सांबाळली, पूण आचान थंय चरणाटी पळया. भोगलें मनांत आयलें जायत कनसोडे आजकाल पुरो करतात. आमचें कितें व्हडलें, काजार उपरांत आमी करचें तेंच. पूण ताका एक टायम आसा, भेस म्हणलो आसा, साक्रमेंत म्हणलो आसा, कुटुंबां जिविताक म्हणलेलें तें आसा. तें आमच्या तकल्यांत ना मोगाचें न्हू. थोड्या फुडें पळया आमी खंय थावन खंय पावल्या. 5 मिनटांनी केल्लें मागणें, 5 पावटी केल्लें मागणें, 5 वर्सांक केल्लें मागणें आमकां आमच्या आरंभ आनी अंतनांतल्या देवान पट्टा आयकाचें म्हणून आमची एक समजोवची रीत. 5 मिनटान केल्लें मागणें, 5 पावटी केल्लें मागणें, 5 वर्सां केल्लें मागणें आरंभ आनी अंतनांतल्या देवान पट्टा आयकाचें म्हणून आमची एक. नातल्यार हांव पालांत मागणें बंद करता. खंय आसा देव मागणें करतना आयकत ना म्हणलेलो देव. आमी देवाक तें कंडिशन घालता. कोण? आमी आनी तुमी देवाक कंडिशन घालची. ह्या सगळ्या विशयांत एक पडी तुमी चिंतून पळया मोगाचें न्हू. चिंतून पळया. आमी वेग्गी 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 म्हणून खंयगी सिरकोन पडल्या. खंयगी आमी सिरकोन पडल्या. थोड्या फावटी वेग्गी वेग्गी म्हणून आमी कितें करता म्हणल्यार समजोवंक घेयना आमी. एक नदर आमच्या पवित्र पुस्तकाचेर घालया. सगळें वेग्गी वेग्गी म्हूण जाल्लें जाल्यार अब्राहमाक भुरगें वेग्गींत जातें. अब्राहमाक भुरगें वेग्गींत जातें. पूण अब्राहमाक देवान उतर प्रायाचेर तें एक भुरगें फोव केलें. आनी आमी सगळीं अब्राहमाची संततीची जाल्या मोगाचें न्हू. अब्राहम रिफात आमकां हांगासर ती एक बेसावणी फोव जाल्ली. जेजू क्रिस्ता मार्फत तो आशिर्वाद आमकां फोव जाला. पळया मोगाचें न्हू. अब्राहम नोये 150 दीस राखून रावलो सुक्या धरणीक पळोवंक. 150 दीस राखून रावलो. आमी एक 5 दीस मागोवन घेवन जालें आनी जालें. देवान म्हजो हात सोडला जालें. आनी मीस नाका, राजर नाका, तेर्स नाका, इतलो तेर्स हांवें केला. 150 दीस तो राखून रावलो. चिंता तुमी हर एका दिसा थंय तेणें भायर तें उदक पळयता आसतना निरास भोगलां आसूंक पुरो ताका. तुमी तुमच्या घरांत भायर तेळ पळयतना तुमकां भोगूंक पुरो कोणी म्हजे कडेन उलयनात, कोणी म्हजे कडेन येनात. नोये की तशेंच त्या जन्लांत भायर पळयतना, त्या तारवाच्या जन्लांत भायर पळयतना खंय पळयल्यार उदकच, खंय पळयल्यार गुंडच, भायर गेल्यार हांव मरता म्हणलें एक आसलें. 150 दीस तो राखून रावलो सुक्या धरणीक. मागीर एक पारवो भायर वता. पळया मगोच्यान राखून रावलो. इस्रायल परजा 430 वर्सां 430 वर्सां इजिप्तांत तांणी कश्टाल्लीं जावन आसात. 430 खंय एक 4 वर्सां 5 वर्सां. आमची जिणी एक 60-70 वर्सां 80 वर्सां जावंक पुरो. ऑलमोस्ट 450 वर्सां ती कश्ट नासली. उपरांत देवान तांची बॉब आयकली. देवान तांची बॉब आयकली. मागीर एकाच राती भितर देवान तांकां इजिप्तांतून भायर हाडलें. पूण अरण्यांत 40 वर्सां. अरण्यांत 40 वर्सां. तुमकां समेस्तांक तुमी तुमच्या फिरगजेनी ह्या हेर तिरेनी शर्मा वेळार आयकलां जावंक पुरो, प्रसंगा वेळार आयकलां जावंक पुरो. इजिप्तांतावन ह्या त्या तांबड्या दर्यांतावन बसयल्या गांवांक पयण कितल्या दिसान कंप्लीट करीत आसले? 10 दीस. आतांच्या काळार आनी की फास्ट. त्या काळार चिंतया म्हयनोत या 2 म्हयनेच काणग्या, 3 म्हयनेच काणग्या. कोणेय खंयच्याय एक बरेणार आत्मीक बरेणार अशें सांगलें दिंबेर गेल्लो जाल्यार 6 म्हयन्या भितर तो पावतो. दिंबेर गेलो जाल्यार 6 म्हयन्यान पावतो. खंय 6 म्हयने दिंबेर वचून, खंय 40 वर्सां. 40 वर्सां. पूण बसयलो गांव फावो जालो.
बसलं आनी 40 वर्सां मदें कितें कितें केलें पुरपूरून रावलें. जेवण ना, आमची तान बगोवंक उदक ना. जेवण दिलें ना, आमकां मासाचें जेवण जायचें. मासी दिलें, मागीर पुरपुरलीं. उपादेश दिले तेय पाळोवनात. बॉम्बे पुजा सुरू केली. खालें आसलें नाकाल्लें पुराकन सोडलें. 40 वर्सां मोगाचें न्हू. देवान तांकां वेट करयलें. 38 वर्सां तळ्या लागीं कोण वळवळून आसलो? एक मनीस वैगिनी. 38 वर्सां राखून रावलो. 38 वर्सां 38 वर्सां राखून रावलो. मागीर एक दीस जेजू आयलो. जेजूची कंप्लीट प्रायच 38 वर्सां जावंक ना. 33 वर्सांचेर तो सरलोलो, देवादीन जाल्लो, मागीर पुनर्जीवनपण जालो ताका. पूण हो मनीस 38 वर्सां कश्टो नासलो. 38 वर्सां तेत तळ्या लागीं 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाची स्त्री वळवळून आसली. 12 वर्सां तावन मोगाचें न्हू. 12 वर्सां तावन. आनी आमी थोड्या फाटी विचारता आमी आतांच्या काळार पावलो आमकां वेग्गी जायचे, शर्मांव वेग्गी मुग्धाचे, मीस वेग्गी जायचे, मागल्लें वेग्गी मेळाचें, जेवण वेग्गी जायचें, पट्टा पावचे अंतू आमी सट्टाकान पडोवन मरता थोड्या फावटी. हें आमी चिंतून पळोवंक आसा मोगाचें न्हू. त्या देखून ह्या एक नियाळा वयर तुमी तुमची गमन दवरा. सबार सांगती हांवें सांगलात, खाली ते एक दाखले जावंक नजो. या एक पाद्रपान सांगलें तें आयकोंक बरें जाता, तें सांगलें रीत तशी या, तितलें मात जावंक नजो मोगाचें न्हू. आमी कसल्या संवसारांत आसा. आनी ह्या नेमती देवास्पण खंय पावलां. हरी एक वर्स आदवेंत असो काळ येता. टायम ऑफ वेटिंग, वेळ, टायम ऑफ वेटिंग राखून रावचें. सोम्याच्या येण्याक, दुसऱ्या येण्याक. भगवंत पावलो चिंतून आसलो पत्रांत ताणें बरयत आसतना जेजू क्रिस्त बेगीनच येतलो म्हणून. पूण जेजू क्रिस्त येवंकच ना. आतां 2000 वर्सां जालीं. पावलो आतां आसलो जाल्यार चिंतलो कोण ना, यो 2000 वर्सां जालीं आनी की दुसरें येणें जावं ना जेजूचें म्हणून. राखून रावलो. भावार्थ सांडलो गी ना. भावार्थ सांडूं ना. उणो जालो गी ना. पत्रां उणी जाली गी ना. 13 पत्रां आमकां पळोवंक मेळटात आनी कितलीं पत्रां आमकां ती मेळ्ळो नात, सडून गेलांत. तें उडास जोरा तुमी. ताणें बरयलीं पत्रांत 13 पत्रां मात्र ह्या बायबलांत आसात. ताणें आनी 2-3 पत्रां बरयल्लीं म्हणून सांगतात, पूण तीं आमकां मेळोंक नात, सडून गेलांत. भावार्थ ताणें सांबाळ्ळो कितलोय वेळ जाल्यार. जेजू क्रिस्तान हांव परत्यान येता म्हूण सांगलें, आनकी येवंक ना. हांगासर अपोस्तल मोर्न आसात, मार्तीर मोर्न आसात मोगाचें न्हू. येवंक ना. आनी आज आमी संभ्रमतांव त्या मार्तिरांचें फेस्त. येदोळस तुमी प्रेज एंड वर्शीपा वेळार लिनाबायन तुमी सांगलें आयकलें. सबार मार्तीर जपान गांवांत अंतरलेलें मोगाचें न्हू. तेय एका दिसा राखून रावलें. खंयच्या दिसाक आमकां जेजू क्रिस्त पळोवंक मेळटलो म्हूण. मार्तिरा वरवीं वेग्गी ते थंय पावलें. मार्तीर मरणा वरवीं वेग्गी ते पावलें. त्या देखून पुर्विल्ल्या आमच्या ह्या आरंभीक इगर्ज मतेंत मार्तीर जाल्ल्यांक वेग्गी सांत पासार करची रीत आसली. कोण कोण मार्तीर जातात तांकां सांतीपणाक वेग्गी उबारतात. तुमी पळया आतां जाल्यार पळया, कोण मार्तीर जाल्यार तांकां सांतीपणाची मेळटा भोव थोडी मात्र. पूण हेर सांत जाल्यार तांकां थोडे स्टेप्पां आसात. पूण मार्तीर जाल्यार वेग्गींच्या वेग्गींच सांतीपणाक उबारता मोगाचें न्हू. पळया, त्या देखून आमी वेग्गी म्हणल्या संवसारांत आसा. त्या देखून आमी ह्या एक संगतीचेर आमी नदर घालया. वेग्गी संवसारांत आसा, तुर्त संवसारांत आसा. त्या देखून आमी वेग्गी राग करता. वेग्गी राग करतात गे तर वेग्गी बोगसूंक शिका. वेग्गी तुर्तान बोगसूंक शिका. वेग्गी संवसारांत हांव, तुर्त संवसारांत हांव तुमकां फास्ट जायचें गी तर पयलें वेग्गी राग येता मग तुमकां. कोणें कितें सांगतना कितें उलयतना सट्ट करून राग चडलो. नाकाचो तुदयेर राग आसा म्हूण थोड्या फावटी आमी सांगता कोंकणींत. पळया, तर वेग्गी बोगसूंक शिका. वेग्गी आळसाय करूंक मन येता वैगिनी. मोबायल हातीक मेळ्ळो जाल्यार, सोपा म्हणी दिसलो जाल्यार, बेड्ड म्हणी दिसलें जाल्यार एक व्हिडिओ पळोवंक गेल्लें फादर केन्ना म्हण अशें मुक्काल घंटाचो व्हिडिओ पळयलो म्हाकाच कळीत ना. गेल्लो पळोवंक थंयसर पोट्टाची रेतीर पळोवंक गेल्लो व्हिडिओचेर. फादर रिचार्डान उलोवचें पळोवंक गेल्लो हांव. पूण मागीर कालें माजार सुणें पेटे आनी कले व्हिडिओ पळोवन घेवन मागीर खंय पावलो.
हांव देवाच्या दोन आराम केल्ले मागीर कलय व्हिडिओ पळोवन हांवें अखेर केले. आळसाय वेगी करतात की वेग्गी सुटसुडीत जाया ह्या संवसारांत, वेग्गी सुटसुडीत जाया, भवाडतान सट्ट करून उठा, वेग्गी दिंबेर पडा, वेग्गी मागणें करा. पयलें वेग्गी पयशे जोडूंक तुमी आशेतात की जोडा, कांय प्रॉब्लेम ना, पूण नितीन जोडा, मोगान जोडा. सगळे आमचे क्रिस्ती मौल्य सांडून वेग्गी वेग्गी म्हणून घेवन पुरा करूंक वचनाकांत मोगाच्या न्हू. त्या देखून आमी जागृत खायन आमी हें करूंक आसा. वेग्गी वेग्गी व्हडलो जावंक न्ही गे जिवितांत, व्हडलो मनीस जावंक आसा, वेग्गी व्हड जावंक आसा. वेग्गी खालतो जाया, नातल्यार देव आमकां शेवटीतलो एक दीस. वेग्गी खालतो जाया, ल्हान जाया कुटुंबांत व्हडलो जावंक आसा म्हणून थोड्या पटी आमी व्हडलें उलोवचें जावंक आसोंक पुरो मोगाचें न्हू. पूण पयलो आमी वेग्गी वचून आमी खालती जावया. जावंक पुरो तूं दादलो यजमान, खालतो जावच्यान कितेंच उणें ना. जावंक पुरो तूं बायल आवय, खालतो जावच्यान कांयच उणें ना. वेग्गी खालती जाया, वेग्गी खालती जाया. कित्याक गर्वांक देव धरणीक शेवटयतलो, तांच्या उंच सणा थावन तांकां सकला घालतलो म्हळ्यार पवित्र पुस्तकाचें उतारत आमी आयकलां मोगाचें न्हू. त्या देखून वेग्गी आमी शिराप घालता, वेग्गी आमी शिराप घालता. कोणेंय कितें आमकां सांगलें सट्ट करून एक उतार आयलेंच. ताळमे मत्तू सहने इल्वे इल्ला, सोंसणीकाय म्हणलो शब्दच ना. ये पिशा म्हणलें तुका थत पिशा म्हण आमी सांगून सोडलें. पेट्या म्हणलें जालें, माजरा म्हणलें, आनी खलें गाळी भायर आयलेच. तर ताका त्या व्यक्तीक आनी तुका कितें व्यत्यास? वेग्गी शिराप घालते की वेग्गी गाळी हाडते की वेग्गी बोबाड घालते की वेग्गी बेसांव दिवंक शीक, वेग्गी मागणें करूंक शीक. कोणाचेर तुका राग येता, कोणाचेर तुका शिराप घालून येता, वेग्गींच तकले भितर एक मागून सोड. एक आमच्या बापा नामान मरी ह्या व्यक्ती खातीर भेटयता म्हणून, नातला सोम्या म्हजी काकूत कर म्हणून सांगून सोड मती भितर. वेग्गी तेत कुडलें राखून रावा नाकांत. नेक्स्ट टायम तो येवन म्हज्या पांयां तळा येवन पावल्या उपरांत हांव ताका बक्षिता. नेक्स्ट टायम ना, वेग्गी बक्षिया, वेग्गी बक्षिया. जेजून कुर्सार मोरच्या पयलेंच आमकां बक्षिलें. बापा तें कितें करतात तें नेणात, तांकां बक्षी म्हणलें. आमी बोक्षणें विसारच्या पयलेंच आमच्या बापान आमच्या सोम्यान आमकां बक्षिलें. आनी तुमचें एक कंडिशन, तें म्हज्या सरशी पयलें येवं दी, तकली बागोवन येवं दी. ताका अहंकार न्ही, पूर हांव देंवयता राव. ताणें येवन म्हजे कडेन सॉरी विसारच्या मनशार हांव ताका बक्षिना म्हणून घेवन 1 वर्स जालें, 2 वर्स जालें, 3 वर्सां जालीं, 5 वर्सां जालीं, 10 वर्सां जालीं, 20 वर्सांत हांव थोड्या पटी राग दवरनासात, हगे दवरनासात, मसूर दवरनासात मोगाचें न्हू. वॉट्सॅप आसा, आज तूं वसा, एक गूड आफ्टरनून मेसेज घाला, दनपारां फोल्ल्या उपरांत आमच्या मदें कितें जाल्लें बक्षिता म्हूण सांगून सोडा. जालें. तो बोक्षाणें स्विकार करता की ना गी, या तो तुका गाळी मारता की या तें तुका गाळी मारता की, ताका सोडलें. पूण तुजें काम तुवें केलें एक क्रिस्तांव जावन. तूं कांय उणो जायना, खालतो जाल्ल्या वरी कितेंच उणें जायना. वेग्गी मोग करूंक, वेग्गी बोक्षाणें दिवंक शिका. वेग्गी निंदा आनी खबरो करूंक शिकतात आमी. वेग्गी ह्या संवसारांत इन्स्टंट संवसार न्ही. कालेंय आमी कोणाचें कालें पळयलें, कालेंय आयकलें, पडटा वाड्याची खबर आनी एका वाड्याक पावली, एका कुटुंबाची खबर 10 कुटुंबाक पावली. हळे गो हांवें थंय त्या चेडवा सांगाता ह्या चेड्याक पळयलें गो. ताचो भाव आसूंक पुरो, फ्रेंड आसूंक पुरो, क्लासमेट आसूंक पुरो. ते काजार प्रायेक पावलां तें चेडू, आनी तुमी हांगासर चॅट करतात वा सांजेर खंयसर बसून पट्टांगा मारतना थंय उलयतात. वेग्गी खबरो करूंक शिकतात, वेग्गी खबरो करूंक शिकतात. वेग्गी विचारा कितें जालें, कोण कितें खबरो करच्याक वेग्गी वेग्गी करतात. एक वेग्गी एक बरें उतार उलोवंक शिका. कोणें कितें एक बरें काम केलें, वेग्गी ताका सांगा, तुर्तान ताका सांगा, अळे बरें काम केलें, आणकी बरें कर. मुखार वचून सबाशकी दिया, सुभाशय दिया. सुभाशय आनी सबाशकी दिना. फाट आमी थापडना, पूण फाटीक 2 मार जाल्यार आमी घालता. पळया मोगाच्यान वेग्गी घालूंक मुखार आमी. वेग्गी एक उतार हेजे तोंडान मोगाचें न्हू. त्या देखून सोंसणीकाये वरवीं ह्या वेग्गी वेग्गी संवसारांत इल्लेशें रावा. रावून घेवन तुमच्या जिवितार एक नदर घाला. तेन्ना तुमकां समजतलें, आज सांगलें सगळें तुमकां समजतलें. नातल्यार आमकां पुरो वेग्गी वेग्गी जायजें म्हणून आमी होगडोन काण घेता, बावार्थ होगडोन काण घेता.
ताळमें सहने सोंसणीकाय हें गरजेचें भावार्थांत मागता आसतना भावार्थांत जियेत आसतना गरजेचें आमकां मोगाचें न्हू. खुरीस आमच्या खांद्यार दितना सोंसणीकाय गरजेचो आनी सोंसूंक जायना म्हज्यान आनी हें म्हाका रडोंक जायना जालें म्हजें संपतलें सगळें. थोड्या पडी हमेशा चिंता मोगाचें न्हू. उडास दवरा, जागृत रावा. ह्या तुर्त संवसारांत देवासपण सोडिनाकांत निरंतर दवरा. वही तो 5 कण तेर्स 10 मिनटां काण घेवंक पुरो, 15 मिनटां काण घेवंक पुरो. नियाळ करा. उडास दवरा. हर एक तेर्सा पयलें तुमी तो मिस्तेर नियाळतात आनी तो मिस्तेर जाल्ल्याक नियाळूंक ताका टायम जायचे. गेत्सेमनी मळ्यांत जेजू क्रिस्त रगत गमेता. चिंतून पळयलां चिंतून पळयलां नियाळून पळयलां अनुभव केला जर तर हांव गेत्सेमनी मळ्यांत आसलो जाल्यार जर तर हांव थंयच जेजू क्रिस्त रडतना घाम गळयतना ताच्या मुखार उबो आसलो जाल्यार मोगाचें न्हू. उडास दवरा, उडास दवरा. नियाळ करा. चिंता भावार्थ गरजेचो म्हूण मोगाचें न्हू. त्या देखून निमाणें एक मागणें एका कोणें सांगलें कोणें बरयल्लें म्हाका कळीत ना पूण हें म्हजें न्ही. एक मागणें अशें आसा. एक व्यक्ती खंय देवा लागीं अशें मागता खंय हांवें देवा लागीं सकत मागली. हांवें देवा लागीं सकत मागली. देवान म्हाका कश्ट दिलें सक्तेवंत जावंक. हांवें देवा लागीं सकत मागली. देवान म्हाका कश्ट दिलें सक्तेवंत जावंक. म्हणजे म्हज्या जिणेंत कश्ट येता आसतना ते सोंसून ते झुजोवन अखेर जावंक येताना हांव सक्तेवंत जालो. आतां कितेंय कसलोय कुरीस येवं दी हांव धैर्यान झुजता म्हणून मोगाचें न्हू. हांवें देवा लागीं जाणवाय मागली. हांवें देवा लागीं जाणवाय मागली. देवान म्हाका समस्यो दिल्यो. हांवें देवा लागीं जाणवाय मागली. देवान म्हाका समस्यो दिलो जे परिहार करतना जाणवाय आपापी आयली. समस्या म्हज्या जिवितांत परिहार करतना ऑटोमॅटीक हांव स्मार्ट जालो. ऑटोमॅटीक म्हाका जाणवाय येयली कित्याक परिहार करना. आतां एक 10 जाणांक असल्यो समस्या येताना कशें परिहार करचें म्हणून हांव तांकां शिकयतां. अळे बाबा टेन्शन करनाका. असले संकश्ट म्हज्या जिवितांत आयिल्ले. हांवें मागोवन रावल्लो. हांवें थीर रावल्लो भावार्थांत. हांवें अशें कामां केलीं. परिहार जालें. तुंय तशेंच कर. पळया मोगाचें न्हू. हांवें देवा लागीं समृद्धी मागली. सक्सेस समृद्धी मागली. सुफळ जायचें म्हूण मागलें. देवान म्हाका तकली आनी तालंतां दिलीं जीं वापारन समृद्धी हांवें जोडूंक जाय म्हणून. देवान डायरेक्ट घे सक्सेस म्हूण दिवना. वयर तो डायरेक्ट आस्त पडोवंक ना. ना ती आस्त ते पयशे समृद्धी सक्सेस जायची जाल्यार देवान तकली तालंत शिकाप म्हणलें दिलां आमकां. तें वापार आमी करूंक आसा. टायम काण घेता ताका. टायम काण घेता. 10 वर्सांचें इस्काल 5 वर्सांनी मुग्दोवंक जायना. 10 वर्सांनी जायचे. 3 वर्सांची डिग्री जावंक परत थोड्या पडी 2 वर्सांनी मुगसितात. पूण ताका तितलो तावदी म्हणली आसा वैगिनी. मोगाचें न्हू. तकली आनी तालंतां देव दिता डायरेक्ट. हांवें देवा लागीं धैर्य मागलें. हांवें देवा लागीं धैर्य मागलें. देवान म्हाका अनवरांनी लोटून सोडलें. जांतूत हांव झुजोवन भायर येताना धैर्या देखाव जालो. अनवरांत म्हाका देवान घालें. त्या अनवरांत हांव झुजतना धैर्य म्हाका आयलें. आतां कसलेंय अनवार येवं दी हांव भियेना. म्हजो भावार्थ थीर आसा कित्याक म्हळ्यार जिवितांत सगळें पळयलां हांवें. पळया मोगाचें थोड्या पडी जिवितांत मस्त अनुभव केल्या व्यक्ती कडेन उलोवन पळया. आयतारा शर्मोवचन की पॉवरफूल तांची उतरां आसतात. उडास दवरा. मलगडी आसात थोडी वा थोड्या पटी ल्हान प्रायारत मस्त अनुभव केल्लीं आसात तरणाटी. तांचे कडेन विचारया. तांणी उसारची ती साक्स पळया. थोड्या पटी अनवरांनी तांचें धैर्य पळया. कितें जावं दी फादर हांव थीर रावतां. कालें जावं दी कशें येवं दी म्हूण तें धैर्य. धैर्य तांकां वयर तांच्या तकलेन सगळें पडलें की ना कश्टान ती सांपडलेलीं. धैर्यान ती भायर येयली. झुजोवन ती भायर येयली. धैर्य तांकां मेळ्ळें. हांवें देवा लागीं कृपा मागली. हांवें देवा लागीं कृपा मागली. देवान म्हाका अवकाश दिलें कृपा गळसूंक. हांवें देवातान कृपा मागलें म्हळ्यार रुमांत बसून देवा म्हाका तें दी म्हाका हें दी म्हूण मागलें म्हळ्यार सट्टकन देवान दिजें. पूण तें मागलें हांवें जोडूंक जाय. काम करूंक जाय. प्रॅक्टीस करूंक जाय. अभ्यास करूंक जाय. तेन्ना मात्र आमकां मेळटा.
एग्जामांत शिकनातल्या वेळार मार्चान बरयल्ली एग्जाम मागीर निमाणे येताना सौम्या तूं आराधन कर आनी कितेंय कर तें अजाप जायना. सबार भुरगीं आमची करतात वैगिनी वर्सान 10 म्हयने आसात शिकपाचे, 9 म्हयने कांयच करनात. एग्जाम येता आसतना पाद्राबाक मेसेज, विगाराक मेसेज, म्हज्या खातीर मामाक सगळ्या सिस्टरांक मेसेज, आल्ल्या माथेरां कडेन बेसांव, पुरां कडेन बेसांव. म्हळ्यार त्या बेसांव धर्मान, त्या आराधना धर्मान एक चमत्कार जाता म्हणून, मॅजीक जाता म्हणून. ಅಜಾಪ ಪವಾಡ ಆಗುತ್ತದೆ ಅಂದ. ಇಲ್ಲ, ಓದಿದರೆ ಪವಾಡ ಆಗುತ್ತೆ. ಓದಿ ನೋಡಬೇಕು. एक दाखलोदिल्लो आमच्या जाणट्या जिवितांती आमी तो खणगे येत. हांवें देवा लागीं मोग मागलो. देवान म्हाका कुटाम जिणयेंत मनशां दिली. मोग हांवें करूंक. हांवें देवा लागीं मोग मागलो, पण देवान म्हाका कुटाम दिलें. थोडी मनशां म्हज्या जिवितांत दिली, तांचो हांवें मोग करूंक. तांचो मोग करतना म्हाका देवा समोग आपापी मेळटा मोगाचें न्हू. तुमच्या कुटुंबांत थोडी आसात, तुमकां मोग करूंक कस जातात. शेजारा आसली ती स्त्री, तो दादलो तुमच्या उपराटी रावला, मोग करूंक कस जातात. विकाराक मोग करूंक कस जातात. शेजारांक मोग करूंक कस जातात. भयणीक मोग करूंक कस जातात. भावाक मोग करूंक कस जातात. कित्याक त्या भावान आस्ती विशयान म्हाका अशें सांगलां. भयणीन म्हाका तें उतार सांगलें. म्हज्या भुरग्यांक तें भयण ताच्या घरा येवंक सोडना, त्या देखून त्या भयणी कडेन हांव उलयना, ताजो मोग हांव करना आनी मुखार. तें ताचें कुटाम, हांव म्हजें कुटाम. ना, मोग करूंक अवकाश म्हण काणग्या मोगाचें न्हू. निमाणें आमी वाचपाचेरत हांवें देवा लागीं सोंसणीकाय मागली. देवान भासनांतलीं मनशां दिलीं हांवें सोंसणीक जावच्याक. थोडे पटी देव आमकां खालती करच्याक, सोंसणीक करच्याक थोडे पटी थोडीं भासनांतलीं मनशां आमच्या जिवितांत येतात. आमी सांगता न्ही, त्या एकाक भासत ना, म्हज्या घोवाक कितलें सांगल्यार तो आयकना, म्हज्या बायलेक तो समजत ना. हे परा संदर्भ, अवकाश सोंसणीक जावंक. जर तर तुज्याच बायले लागीं, तुज्याच घोवा लागीं, तुज्याच भुरग्यां लागीं तुका सोंसणीक जावंक जायना जाल्यार कशें तूं जिवितांत सोंसणीक जाताय? मागल्लें मागूनच रावून सोंसणीकायेन कितलीं वर्सां जावं दी. हांव मागतां, म्हाका एक गॅरंटी कोत्ता, केन्ना म्हणी देव दितलो वा ताच्याच काळार तो दितलो. वेळ काळ रसल्या देवाक वेळ दिवंक मनीस सुकोन पडटा. वेळ काळ रसल्या देवाक वेळ दिवंक मनीस सुकोन पडटा. तसली परिगत जाला. आमी मोबायलार रील पळोवन तकल्यांत सडील जाल्या. रील म्हणून तकल्यांत सडील. उडास दवरा मोगाचें न्हू. त्या देखून आस्तावन तुमकां जर तर इन्स्टंट पर जायचें जाल्यार पयलें एक सवाल तुमकां विचारा. तुमच्या जिवितांत तुमी वेग्गी वचून मागणें केलां गी, वेग्गी दिंबेर पडलात गी, वेग्गी इगर्जे गेलात गी, वेग्गी सांजेची मागणी केलात गी, वेग्गी केलां गी म्हणलें पयलें एक सवाल विचारा. मागीर तुमचे परा वेग्गी ATM वचून वेग्गी काम जालें, बँकाक वचून वेग्गी काम जालें, हॉटेलांत वेग्गी ऑर्डर केल्लें आयलें, तें पुरो मागीर मोगाचें न्हू. तें पुरो मागीर. पयलें वेग्गी आनी मस्त वेळ तुमी देवाक दिला गी ना गी. हें इतलें सांगून म्हजो प्रसंग हांगासर केअर करता मोगाचें न्हू. समजून घेया. इन्स्टंट संवसारांत आसांव, तुर्तान जायचें म्हणल्यार संवसारांत आसांव. ह्या तुर्ताच्या पिशेपणांत पडोवन देवासपण व्यर्थ जावचें नाका. उडास दवरा. थोडींत वर्सां आमच्या जिविताची हांगा आसची. सासणीक जिवीत आसा. 5 मिनटां तुमकां देवाक दिवंक जायनातल्यार सासणाक देवाचें आराधन थंय कशें करतात? उडास दवरा मोगाचें न्हू. समजून घ्या. 5 मिनटां देवाक दिवंक जायनातल्यार ह्या बिजी संवसारांत, इन्स्टंट संवसारांत, तक्षण तुर्त संवसारांत 5 मिनटां देवाक दिवंक जायनातल्यार मेल्या उपरांत सोंसणीक जिणयेंत हालेलुया होजाना म्हण कशें देवाक आराधन करूंक जाता गी? हांगासर 5 मिनटां दिवंक जायनातल्यार केलें पिशें पडणें गी. कसली बुदवंत काय आमी वापरता थोड्या फावटी. सासणाक आमकां देवा कडेन जिवंक जायचें, पूण हांगासर एक 5 मिनटां दिवंक जायना. जर तर असले संदर्भ आमच्या जिवितांत आयला जाल्यार ताची दूख आमी बगया. आतां आराधना वेळार प्रत्येक रितीन आमच्या सोम्याक आमी आराधन करया, मागया सोंसणीकाय दिवंक जिवितांत. ह्या तुर्त संवसारांत आमी सांपडनाशें देवासपण सांबाळूंक, भावार्थ सांबाळूंक तोच श्रेयस्पोर आमकां कृपा दिवन मागया.
हो गुलाब जाऊन जेजू ख्रिस्ता आता आणि सदा सर्वदा हो गुलाब जाऊन जेजू ख्रिस्ता आता आणि सदा सर्वदा हो गुलाब जाऊन जेजू ख्रिस्ता